हाय, रुई कोयलो वास्को गोंय कविता बोरवेशांची नातालां. ह्या वर्साक आमच्या नातालांक आमची पावलां घुसपली. लॉकडावनाची सावळी पडून आमी रानांत शेणलोली. आख्खें वर्सभर आमचेर थंडाय येवन मनां शांत जालोली. मडबा वयलो दव तांबडो जावन आमची देंपां मेजलोली. कितलेच शेंकडे पयले जेजूच्या आवयक बापायक हेंच घडलोलें. सुवात ना जावन गोरवाच्या गोंड्यांत भुरग्याक जल्माक हाडलोलें. जेजूक साल्वार करूंक इस्रायल तावन इजिप्त वेचें पडलोलें. कसल्यो अडचण्यो मायेताय, पूण देवाचेर भरवंसो आसलो तिचें सोबें. आमच्या जिविताक निराशेपण येवन संवसार घुंवपाचो बंद जालोलो. दोंगर कडून झाडां रडून सूर्या दुखी जावन रडटालो. माडाची चुट्टां सकला पडून माड उदकांक पेवूंक लागलोलो. पर्वत आपले दांत दाखोवन दर्याच्या उदकां लागीं उलयतालो. जेजूचेर भरवंसो दवरून आमची नातालां आमी सोबोवया. जिवितांत कुशालकाय हाडून मासा रोगताच्यान भिंगोवया. पयले आमचे जिणेंत उर्बा हाडून दुसऱ्यांक रंगोवया. हांसत रावन आमची पातकां आमी पयस करूया. जेजू जावन आसा आमची खरी शांती, ताचेर विश्वास दवरपाचो. वायट आतां तें पयस करून नातालांक उजवाड हाडपाचो. दुसऱ्यांक आदार दिवन बरेपणान बरवांचो दाखोवपाचो. सुखाचें जिवीत जिवन प्रोश देवाच्या हातांत घालपाचो. देव बरें करूं.